कर का बलिदान भेटो म्या सुन तो साचा अच्छा दिसा मोरी एचा फेस्ता दिसा पापा खुदा को विद्रत्या भक्तिर वंदिया सुन बोने चा इतिहास चरण दासी चा जीवन विचित्र त्या केल्या देवा आमी हसिया मोगाळ भाऊ भयणीनो आमकां सर्वांक व्हरतो संतोस आयसो दीस मोरी मायेच्या जन्म दिसाक फाटल्या 9 दिसांनी फुलां अर्पून आमी हांगासर नोवेन केले आनी आयच्या दिसा मोरीच्या जन्माच्या दिसा संभ्रमाचे हे मीस आमी आज भेटयतना गोवळी बाप आमच्या संगत आसात फादराब आसात आनी तुमी सर्व आसात संदिग्ध परिस्थिती तरी आमकां व्हरतो अवकाश हांगासर मेळ्ळा खंडीत जावन ह्या दिसा खातीर आमी अर्घां दिताना आमच्या शेतांत कितें आमी भात करता या फुलफळां करता आदल्या काळार पयिल्लें केल्लें देवाक समर्पितालें भेटयतालीं पावस यथेश्ट आयलो आनी दर्ण भिजली बियाळो किरलो आनी आमकां दिसभर तो ग्रास फावो जाला ह्या खातीर आज नवे आमी बेजार करून गोवळी बाब बेजार करतले आनी ते आमी घरा व्हरून आमी सकळांनी कुटुंबां सांगता आज सांगता जोस हो दीस देवाक अर्घां दिवन सांगतास ह्या संदर्भार
चलयांक स्त्रियांक चड गौरवान आनी मानान लेखूंक पवित्र सभा आमकां आपोवणें दिता. ह्यो तिनूय संगती आमच्या मतीन दवरून ह्या दिसा ह्या संभ्रमांत आमी वांटेली जावया. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. देवान म्हळे, भूमी वनस्पती उत्पन्न करू, सर्व जिन्सांची बीं दितली झाडां आनी बियो आसलेल्या फळांचे रूख उत्पन्न जावं. आनी तशेंच जालें. भुमीन वनस्पती उत्पन्न केली, सर्व जिन्सांची बीं दितली झाडां आनी बियो आसलेल्या फळांचे रूख जाले. देवाक तें बरें दिसलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो तिसरो दीस. देवाचे उतर हे. देवाचे एक गडी भर बसया. मुगाळ भाव भयणीनो, हो संसार आनी तांतली फुलां फळां रूख जडां हर एक जिवी देवान रसली. ही सगळी सृश्टी देवान मोगान रसली आनी ताका ती बरी दिसली. आनी मनशाक रस्तस सृश्टीचो मुकूट जावन ताणें रचलो आनी सगळी सृश्टी आमा मनशाच्या तबेन दिली. आनी म्हळें आबळें सगळे पृथ्वे वयली सर बीं दितली झाडां आनी बियो आसलेल्या फळांचे सर रूप तुमच्या कणा खातीर हांव तुमकां दितां. धरणीर वावर करूंक आनी देवाच्या सृश्टीची सोबाय सोडूंक देवान मनशाक निर्मिलें. ताच्या वावटीचो प्रथम फळ ताणें देवाक भेटयलो. शेतां भाटांनी जाल्ल्या बेळ्याचो प्रथम वांटो देवाक भेटयचे म्हणून लेवी शास्त्रांत आदेश दिला. ही सगळी सृश्टी देवाची आनी ती देव पोसता म्हणलें, मोगान पोसता म्हणलें, आमकांय मोगान पोसता म्हणलें. पवित्र पुस्तक विवर्सून सांगता मनशाच्या कणा जेवणाक गरजेचें सगळें तो दिता. पूण आमी मनशांनी वावर करन आमचो दिसपट तो ग्रास जोडीचोय म्हणून ही देवाची मांडावळ. तर आज देवानच आमच्या शेता भाटांनी हें बेळें फळ वस्तू आनी रांदवय किरलोन वाडोवंक फावो केला. कित्याक देवान बेसावन दिल्ल्या बागार मनशाच्या वावटीक फळ लाबना. तर उपकारी मनान देवाचें हें उदार देणें घेवया आनी ताचेर आशिर्वाद वतू म्हणून आतां मागया. उबी रावया, प्रार्थुया. सर्वेश्वरा सगळ्या सृश्टीच्या रचणारा, तुझी सृश्टी तुका वाखणता, तिचे संगी मेळोवन आमी तुज्या सारख्या आनी स्वरुपाची जावन रचलेली मनशां तुका दिन वाचता. आमकां तुवें रोसून दिसपट तो ग्रास लाबोवन चाकी पृथ्वी तुवें आमच्या हातांत घातल्याय.
ती वसोवन दिसपट्टें गाम पिळ काडले वांटेक फळ जावन लाभल्या ह्या नव्या बदाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे नवे बेळे आमच्या कुटुंबा सांगता आज पयले पावटी सेवताना आमचे मदलो मायामोग वाडोवन दी आनी संतोष सोडोवन दी. बावार्थान आनी मोगान आज एक चल्ली आमी कुटुंबाचे सांदे आमचे माये मोरये बराबर एक दीस तुजे सासणाचें सुख बोगीशें कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. मिसाचे पवित्र बलिदान हजर घजाव न्हू भेटयता हांव. हे मीस दिलां फिलिक्स अल्बकर्क लिना मार्टीस आनी मेबल डिसोजा कॉनी आनी लिना डिसोजा रिचर्ड जेम्स डिसोजा आनी कुटाम स्टिवन फर्नांडीस आनी कुटाम जोजफ मुंदेरो आनी कुटाम एलन आनी मर्सिना मिनेजस एंटनी आनी फॅमिली आल्बर्ट अगस्टीन सिंथिया फरायस लिओना डिसोजा आनी जोकीम मेरी पिंटो ह्या सर्वीरादे खातीर आनी आमच्या कुटुंबांत घरांनी आसात पिडेस्त आसात परगांवांत आसात तांच्या सर्वांचो उडास काण हे मिसाचें पवित्र बलिदान आमी भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोवे आसो. बोवर तो संतोष असो दीस मोगाळ भावा भयणीनो. ओंकार मरियेच्या जल्माचो नवे बेळें देवान आमकां दिल्ल्यासो चेडूं भुरग्यांक आमकां दिवन आवयपणाक तयार केल्ल्यासो आनी तशेंच आमच्या कुटुंबासो संभ्रमा वयर संभ्रम आनी हो सगळो संभ्रम आमच्या जिवितांचें मुकूट वा शिखर जावन आसच्या येवक्रिस्ताच्या संभ्रमा मारिफात आमी करचो. की वर कुडी आनी रक्ताद्वारे कसलो संभ्रम धराळ मापान नियाळ करून आतां ह्या बलिदानांत प्रवेश जावच्या. आमची अंतस्करण आमी नितळ करया. पदकांचे पक्षाणे मागया. सांगता म्हणया हांव आनी
मनान चिंतून कमाल सर वाईटा दलों ने बड़े सुन हमें सही की पकार किया हम सौ प्रात या पसुर करी अस्तास सरकार मुले सगया दिल कताने भगता आई तुम का बोला बिरिनो मुझे कतेर हम शास्त्रिस पराध्य बलागी विनती करात मुन प्रार्थना मांगता सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पदकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो सर्गींच्या बापा आमच्या सडवणदाराक मनशा सैम दिवचे खातीर अगणीत जाणवायन आनी मोगान बागेवंत आंकवार मरयेक तुवें जल्मा हाडली हो तिसो जल्मा दीस वडा संतोशान आमी संभ्रमता तुवें विंसून काडलेले जेजूचेने आमच्या वयक फावो तो मान दिवंक आनी तिसो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन वावरतान बरवशान आनी मोगान वाडत वसूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी हे आमी मागता तुज्या पुत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सोमें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट सलयता सासनाच्या सासना मिका प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप
सर्वेस पोर मुंता पूण तूं बेतलहेम इफ्राता जुदाच्या कुलया मदें तूं भोव ल्हान तरी इज्रायलाचे राजवटचलोचो आसा तो म्हाका तुजे थावन जल्मातलो ताचो आरंभ न्हय आतांचो बगार भोव पुर्विल्या काळांचो देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर सर्वेस पोर तांकां सणतलो उपरांत ताचे उरलेले भाऊ इज्रायलिस्टांशी परतून येतले सर्वेस्पोराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाच्या प्रतापान तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक सरयतलो ती सुरक्षीत वस्ती करतली कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी पृथ्वेच्या शिमा पर्यान पावतली आनी तोच शांती जातलो आसिर्यागार आमच्या देशाचेर दाट गलतीत जाल्यार आनी आमचे भुंयचेर पांय दवरतीत जाल्यार आमी तांचे विरोध सात गवळ्यांक आनी रयाळ वर्गाच्या आठ फुडाऱ्यांक उठयतल्या ते तलवारीन आसिर्याचेर राजवट चलयतले देवाचें उतर हें Hallelujah.
पाव तुमचे सोवे आसू माते वापरमाने जिजू क्रिस्ताची शुभ अर्थ जिजू क्रिस्ताची वंशवळ ही तो पूत दाविदासो तो पूत अब्राहमासो अब्राहम इजाकासो बापय इजाक जाकोबासो आणि जाकोब जुदासो आणि ताच्या भावांसो बापय जुदा फेरेसासो आणि जेरासो बापय तामर तांची आवई फेरेस हेस्रोनासो आणि हेस्रोन आरामासो बापय आराम अमिनादाबासो आणि अमिनादाब ना आसोनासो आणि ना आसोन सालमोन असो बापय सालमोन बोआज असो बापय राहाब ताची आवई बोहाज ओवैदासो बापय रूत ताची आवई ओवैद एससेसो आणि एससे दाविद रायसो बापय दाविद सलमोनसो बापय उरियाची बायल सलमोनची आवई सालमाव रेहोबोआमासो रेहोबोहाम अबियासो आणि अबिया आसासो बापय आसा योसाफातासो आणि योसाफात योरामासो आणि योराम वसियासो बापय वसिया योतामासो योताम आखाजासो आणि आखाज इजकियासो बापय हिस्किया मानासेसो मानासे आमोसासो आणि आमोस योसियासो बापय योसिया यकोनियासो आणि ताच्या भावांसो बापय हांच्या काळार इज्रायल प्रजेक बाबिलोनाच्या गावाक गुलाम करन वेल्ली बाबिलोनाचे बंदडे उपरांत यकोनिया शहालतियालासो आणि शहालतियेल येरुबाबेलासो बापय येरुबाबेल अबियुदासो आणि अबियुद एलियाकियामासो आणि एलियाकिम आजोरासो बापय आजोर सादोकासो आणि सादोक आकिमासो आणि अकिम एलियुदासो बापय एलियुद एलयाजरसो एलयाजर मातनासो आणि मातन जाकोबासो बापय जाकोब झुजेसो बापय झुजेची पतीन मरी आणि मरियेतावन जल्मलो जेजू जाका म्हणतात क्रिस्त क्रिस्तचे जनन हे परी जाले ताचे माते मरियेक झुजे लागीं करार जाल्ले पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र रत्ना वरवीं गर्भेस्त जाली तिचो पती झुजे नितिवंत मनीस तरी मरियेक अपकीर्त हाडूंक ताका खुशी नातली देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें पूण ताणें अशी आलोचन केल्ली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस परसो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो झुजे दाविदाच्या पुता मरियेक तुजी पतीन म्हणून तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका कित्याक तिचे थंय गर्भ संभव पवित्र अत्म्या वरवीं जाला ती एक पुताक प्रसूत जातली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मारी फात सर्वेस्परान म्हणलें तें एक अंकार चली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅनुवेल म्हणून आपयतले इमॅनुवेल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हूण अर्थ जेजू क्रिस्ताचे शुभ अर्थ मान हे जेजू क्रिस्ता तई आणि मरिये माये तई म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो आमच्या पैकी सबारांक
मरिया मर्लिन मेरी मिरियम असली नावा आसात आनी आवयो आपल्या भुरग्यांक असली नावां दित आसताना सोबीत असल्या फिल्म तारांचे उडास काडणं न्ही. मर्लिन म्हणटना कोण एकली सोबीत आसली आदी वा इतर खंयच्या पडद्यार येवच्या हिरोईनांचे चिंताप दवरून तांकां नांवां दिवची न्ही. बगार सर्व शिगुणांनी भरलेल्या मरियेक जेजूच्या मायेक ती सोवडास काडून ही नांवां दितात. सबार आवयो आपल्या भुरग्यांक मरी म्हणलें ह्या त्या नांवाचे दुसऱ्यो दुसऱ्यो रिती दिता आसतना आपल्या भुरग्याक मरी माय राखून व्हरून दी तिच्या गुणांनी शिगुणांनी हें भुरगें वाडोवन दी देवाक आनी मनशाक मानवल्लें जावन चलोवन दी म्हणून आशा दवरून असली नांवां दिता. तर मरियेक मिरियम वा मरिया म्हणलें नांव दिता आसतना तिच्या आवय बापायच्या काळजांत कितें आसलें जावयेत ह्या नांवाचो अर्थ कितें हेब्रेव भाशेंत ती हेब्रेव घरा वा ती आरामायीक भास उलयताली ती वा त्या वाटेन इतर भासोय आसल्यो दुसऱ्या दुसऱ्या भासांनी ह्या नांवाक कितें अर्थ जाता. मिरियम मैजेची भयण ना वाडदीक आनी पवित पुस्तकांत इतर मोरियो आसात सो सात जाणांची नांवां आमकां मेळटात. हेब्रेव भाशेंत मिरियम म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ सारको खंयचो म्हणून कळीत ना तरी शिकोणदार जाणते म्हणटात सी ऑफ बिटरनेस कोडसणेचो दर्यो म्हणून कोडसणेचो दर्यो. मिरियम याम म्हणलो शब्द दर्याक सरकारन कोडसाण्यान भरलेलो दर्यो म्हणूनय म्हणटात. पूण आनी एक अर्थ सांगतात द ड्रॉप ऑफ द सी दर्याचो एक थेंबो देखून खंयचो जोग तो अर्थ जावयेत आमी नेणो. तरी हे दोनी अर्थ घेवयेत सांगता. तिसऱ्यान त्या हेब्रेव भाशेच्या शब्दाक पळोवन सान जेरोमान त्या शब्दाचो अर्थ स्थिल्ला मारीस स्थिल्ला मारीस स्थिल्ला म्हळ्यार थेंबो थेंबो आनी दर्याचो थेंबो म्हणून उलो केल्लें आसा. तेंचो उकास बरयता बरयतना स्थेल्ला मारीस तलां दर्याचें नेकेत्र आनी आतां मरयेक आमी नेकेत्र वा दर्याचें नेकेत्र स्टेल्ला मारीस स्टार ऑफ द सी म्हणून आपयता. आरामायक भाशेंत मार म्हळ्यार लॉर्ड सोमी मार उदेंतीच्या पवित्र सभेंत बिस्पांक मार म्हणटात. लॉर्ड लॉर्ड बिशप आमी म्हणटा तो शब्द लॉर्ड मार आनी स्त्रियांक ताचे स्त्रीलिंग वापरन सोमीण म्हणलो हो अर्थ आमी दिता. देखून मरियेक आमी आमची सोमीण वा आवर लेडी नोत्रदाम फ्रेंच भाशेन जाल्यार इटालियन जाल्यार मादोन्ना अशें म्हणून आपयता. असो अर्थ आमचेर अधिकार आसलेली आमचेर तिचो प्रभाव घालूंक सोदची म्हणून आमी समजून घेता. तिसऱ्यान इजिप्त भाशेंत मारा म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ मोठें वा सोबीत भुरगें सोबीत पुटपुडीत आसल्यार आनी मुखामळ भोव सुंदरा बरी आसल्यार सोबायाचें कणस म्हणून आमी आपयता. आनी देखून मोरी मारी वा सोबीत मोगाचें बिलवड मुरी म्हळ्ळ्या शब्द तावन त्या मुळा तावन येता असो अर्थ बिलावट मोगाचें वा मृ लव मोग अशें मोरी
असलेय गुण घेवन आसली. त्या काळाची आनी एक पोरणी भास आसा आजुनी सुद्दां तज्ञ उगारीत. ह्या भाशेंत म्रिम असो अर्थ लॉफ्टी उंच उबारलेली वर्ती द सब्लाइम वन. आदल्या भासांनी आनी आतांच्या इंग्लीश भाशेंत जाल्यार मेरी आ लेडी असले शब्द सांगता घालता आसतना ह्या हर एका भाशेच्या अर्थांत कांयपणी मरयेक संबंद जाल्ल्यो संगती आसात म्हणून आमकां बघता. ती उंस उंसली मोगाची सोबायेचें कणास. कारण कितें? कारण आयच्या मिसाच्या जमत प्रार्थनान आमी सांगलें मागलें सर्गीच्या बापा आमच्या सोडवणदाराक मनशा सैम दिवचे खातीर अगणीत जाणवायन आनी मोगान भाग्यवंत अंकार मरयेक तुवें जल्मा हाडली. मरयेची सोबाय त्या भुरग्याक जल्म दिवंक वागोवंक दूद दिवन भोव जतनायेन वागोवंक आवयन बापायन प्रयत्न केला जाल्यार देवान तिका विसून काडली मोगान. फुडल्या जिवितांत तिच्या मुख जिवितांत तिणें सोडवणदाराची म्हणजे सर्ग संवसाराच्या रायाची आवय जावचें आनी तशेंच देवाची माय जावचें तें भाग तिका मेळटलें म्हणल्यार त्या दूरदृश्टेन ह्या चलयेक मरी म्हणून नांव दिलां म्हणून आमी वळखून घेवयात. मरी देवाच्या रस्त्याचो मुकूट म्हणयेत. देवान रस्ताना निमाणें एका स्त्रियेक रचलें आनी ह्या स्त्रिये पैकी मरी भोव सोबीत म्हणून आमी जाणा जाता. चरित्रेंत मोगाच्या भावनांनी भयणीनो मरये तितली मोग फावो जाल्ली स्त्री ह्या व्यक्ती आनी एक ना म्हूण सांगीत. फुलटन जेशीन आपल्या पुस्तकाचें शिरोनाम द वर्ल्ड्स फस्ट लव म्हणटा. द वर्ल्ड्स फस्ट लव मरयेक सगळ्या संसारचो प्रथम मोगच मरी. आनी तशें जाल्ल्यान जायत्यांनी मरयेची शेकाय मागोवन तिचे मारिफात बरेपण आपणायलां, सोबाय आपणायल्या, जिवीत बदलिलां आनी निरंतरी देवा खुशीन येवंक ती सकल्यान. जोकिगांनी अन्नाक भुरगीं नातली म्हणून एक वांजेल तो अधिकृत न्हय अनधिकृत सुमार दुसऱ्या शतमानान बरयल्लो ताच्या मदगत काळार द गॉस्पल ऑफ जेकब जेम्स वा प्रोटो एवँगेलियम ऑफ जेम्स म्हणून म्हणटात. आनी त्या वांजेलाच्या आदाराचेर आमी मरयेची आवय बापय जुकाम जोखीम आनी आन्ना म्हणटा. ही उतर प्रायाची आसली आनी तांकां भुरगीं नातली रडटली. इज्रायलांत भुरगें ना म्हळ्यार व्हड एक लजेचें कारण कशें. एक दीस जोखीम देवळाक आपलें प्रथम फळ व्हरून गेल्ल्या वेळार रुबीम म्हणल्या एकल्या तरणाट्यान कसो अपमान कर म्हळ्यार तुवें तुज्या कुशीतावन एकच फळ दिवंक ना, आतां हें फळ हाण कितें फायदो म्हणून. इज्रायलाक तुज्या कुशीचें फळ कितें आसा आनी हें आयकल्लो जोखीम थंय रावलो ना. सीदा मरुभुमीक गेलो, घरा फाटी वचूं ना. आनी ताणें देवा कडेन मागलें जेद नाम सर तूं म्हजी भेट करिनाय आनी तुवें म्हजें मागणें तूं आयकनाय ते दोळ पर्यांत हांव हांगाच रावता म्हणून. हांव जेवंकू आनी खावंकू वेसोना. सोमयान म्हजेर दिस्त गेल्ल्या बगर म्हजें मागणेंच म्हजें खाण आनी पिवन. देखून 40 दीस आनी 40 राती ताणें मरुभुमींत मागणें केलें सोमयान ताची भेट करचे खातीर. तेणें आन्ना आपल्या दादल्याक राखताली वो खंय गेला काय, देवळाक गेल्लो खंय पावलो, मरण पावलो जायचें म्हणून चिंतून आपूण विधव जाली म्हणून ती रडटली. आनी घरा राखून आसतना घरची साकरण समेत तिची केळकुळां करूंक लागली. तूं वांजडी, तुका भुरगीं नात आनी आनी जावचें बरी नात अशें ती कांय इणसिलें तिच्याच घरच्या साकरणीन. आनी ती घरा भायर एका रुखा पदा बसून देवाक उलो मारूंक शकता. साराक तिच्या उतर प्रायर तुवें भुरगें दिलें, म्हजी कित्याक बिरमत पावनाय देवा म्हणून.
आमच्या मालगड्यांच्या देवा म्हाका आशीर्वाद दी आनी म्हजें मागणें आयक। जशें साराचें मागणें तुवें आयकून तिच्या गर्भाचेर बेसांव घालें आनी एकाचेर त्या भुरग्या दिलोय, तशें म्हाकाय एक दान फावो कर। तिणें आपणाक कनिश्ट म्हणून चिंतून मागणें केल्ल्या वेळार देवान ताच्या दूताक धाडलें आनी म्हळें, अन्ना अन्ना, देवान तुजें मागणें आयकलां, तूं एका भुरग्याक गर्भेसतली आनी जल्म दितली आनी तुज्या कुशीच्या फळा विशीं सगळ्या संवसारार उलयतले। आनी तो देवदूत ज्योकीकी सांगता, ज्योकी पाठिंगारा येता आनी 9 म्हयन्या उपरांत एक भुरगें जल्मता आनी त्या भुरग्याक भोवमोगान तिची जतन करन तिका व्हड करतात। आनी निमाणें अन्नान केल्ल्या बसोवणे प्रमाणे 3 वर्सां प्रायर वर्नो टेंपलांत तिका भेटयता आनी मरी टेंपलांत व्हड जाता 12 वर्सां पर्यंत। आनी उरुल्ली काणी जुवांव ज्या ती कशी झूज एक मेळ्ळी त्या विशयान तुमकां वेळ आसल्या आज तो वांजेल वासा इंटरनेटार आसा। मरये विशयांत भोव सोबीत संगती ह्या संवसारान सांगल्या। लदिनेंत मरयेक परत 3 नांवां कुडसिल्यांत आमच्या पापा साहेबान, ती काकुळटीची माय म्हणून, ती बोरवोश्याची माय, ती थळांतरकारांची माय, गांवांतान गांवां काम सोदून या वसती नासतना आसलेल्यांची आवई म्हणून बापसाहेबान तिका उलो केला। लोरेटो मायेचें फेस्त बापसाहेबान आराम केला। अशें मोरी आमच्या घराघरांनी पावयसई, मोरी आमच्या कुटुंबाची हिरोईन जायसई, मोरी आमची आवय जायसई, ही आमच्या बापसाहेबाची आशा देखून निरंतरी आमी तिका उलो मारीसई। मोगाच्या भावनांनी भयणीनो वांजेल आमी आयकलो, जेजूच्या कुटुंबाची काणी आमी आयकली। आमी कुटुंबा बरीच बसल्या हांगासर आनी दिसपट तें कुटुंबा बरीच आमी बसल्या वेळार आमकां एकूड आसा जाय, आज आमची कुटुंबां खंयच्या स्थितीक पावल्या। ह्या कोरोना दरम्यान आमची आर्थीक स्थिती मस्त कोसळ्या, आमची कुटुंबां सकयल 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 निसरोन सकयल सकयल देवं तें आसात, कश्टांनी आसात। ह्या कुटुंबांचेर आमी दिसपी घालता आसतना असल्या कश्टांच्या समयार मोरी आमच्या सांगाता आसा देखून मोरयेक आमी उलो मारीसई। आमरे तेरसा वेळार प्रत्येक जावन आनी तितले मात्र न्ही आसतना सामाजीक मेतेरपण, राजकीय मेतेरपण आमची कुटुंबां पाठी उरल्यान आमी सर्वे केलें। ताज्या विशयांत आतां बेगीनस ताजी संक्षिप्त वर्ती राखण्यार पायस जातली। आमच्या कुटुंबांनी आमचें मेतेरपण मस्त उणें आसा, पंचायतान जावन, राजकीयांत, तालुको जिल्ला मट्टाचेर जावन, सरकारी कामांनी जावं, इतर खंयच्याय सामाजीक व्हडल्या व्हडल्या संस्थांनी जावं आमी नांव आमकां भिरांत कितें गी भिरांत फाटीं फाटीं सुरल्यांव। आमकां कितें मेळचें हक्कां आसाय तीं आमी घेनांव, ही सारूंक आमी सुरू करूंक ना। सरकारान कितें दिता म्हूण दिल्यार तें आमी खाण घेवंक फाटीं करते आसा। तुमची येवंकूच येनात, हेरां येतात तुमची येनात म्हणून अधिकारी आमकां सांगतात। आमच्या घरांनी पेपरां वाचिनात, आमची भुरगीं बरीं पेपरां वाचिनात। ह्या पेपरांक हांव एडवर्टायजमेंट करचें म्हणून न्ही, बट ह्या दिसांनी थोडे IPS पास जाल्ल्या भुरग्यांचीं थोडीं उतरां आयकया। हांवें हें पेपर वाचलें, ताचें एडिटोरियल वाचलें, ताचें लीड आर्टिकल वाचल्या, ह्या पेपरां वाचल्या मारिफात आज म्हाका हो मान फावो जालो। हांवें थोडे पटी तरणाट्यांक विचारचें, खंयचें कोंकणी पेपर वाचताय, खंयचें इंग्लीश पेपर वाचताय, खंयचें कन्नड पेपर वाचताय, खंयचीं वाचिना। आमच्या कुटुंबांनी पेपरां हाडिना, आमच्या परिस्थितीन गोवरी जावच्या परिस्थिती विशयांत आमकां कळीत ना। मोगाच्या भावनांनी भयणीनो आमी तें परत आराम करीसई, थंय तावन आराम करीसई, जाणवायन भरच्या। म्हाका एकल्यान सांगलें आमचे इतर मायनॉरिटीचे भाव भयणी आसात, पेपरार आयिल्ले सरकाराची कितें योजना आसा ती पेपर कटींग करून फायलां करतात आनी फायलांक काडून कॉर्पोरेशनाक ह्या इतर अधिकाऱ्यांसरचें म्हळ्यार हें अनाउंस केलां, म्हाका दाखोवन दी, हें म्हाका मेळाचई विचारतात लायन रावन। आमच्या घरान तसलीं फायलां नात, पेपर कटिंग्स नात, आनी तशें जाल्ल्यान आमी वासिनां जाल्यार सौलभ्य कितें कळीत ना आनी आमची कुटुंबां मुखार येवंक भोव कश्ट मारतले। आमी भिवचें न्ही, लजेवचें न्ही, कितें आमकां मेळ जाय तें धैरान हक्कान विचारचें आमी गरज आसा आनी तें आमी करीसई। आमी दिवंक शकल्या, शिकल्या, नुस्तो आमी दिलां फाटल्या दिसांनी बरें, आमी आतां घेवंकी शिकत जाय आनी जें कितें आमकां मेळ जाय तेंय विचारूंक शिकत जाय।
तितले स्नेहस्त आमच्या कुटुंबांनी चिरक्या भुरग्यांच्या शिकाप उणें जातें आसा, तांचो अनुभव पावना. आनी तशें आसतना आज चली भुरग्याचें फेस्त आनी थोड्या दिसांनी आमकां चिरक्या भुरग्याचें फेस्त करूंक करचें पडटलें. आमचें चिरके भुरगें फाटीं फाटीं उरते आसा. चिरक्या भुरग्यांक मुखार हाडूंक धैर्यान बरोवंक आमी कितें केलां त्या विशयांत गवळीक परिशदेन विगारांनी सहायक विगारांनी धार्मिकांनी कुटुंबाकच केंद्र करन आतां नवी चळवळच सुरू करी जाय, नवी चळवळ सुरू करी जाय. आनी कुटुंबां बरी करच्या खातीर फोनाकर भेटोकर समुदाय बांदून हाडून आमच्या कुटुंबाक उदरगती करूंक आमी वावुरया. ते दळा मात्र आमी खंडीत जावन मरयेक खरेपणी मान दिल्ल्या भितरतलो. कुटुंबाची आवय आमकां वाट दाखोवं, आमकां प्रेरण जावं. आमचो बावार्थ आमी उसारया. सत्मंता देवा, आमचो देव इमॅन्युएल आमचे सांगता आसा म्हणून कोवीद पुस्तकाचे उतर आज आम्ही ऐकलें. तो आमचें मागणें आयकता. मरियेचें काळीज आनी जेजूचें काळीज तुमच्या मागण्यांक भोव चुरुकतारान आयकतात तें आमी समजता. आनी देखुनू आमची मागणी सोम्या कडेन दवरया. तुमची जवाब बापा आमचें मागणें आय. सर्गींच्या बापा कोवी सभा सोलोवन वरच्या बापा साहेबा गोवळ्यांक याजकांक आनी धर्मिकांक तुज्या मोगान भर. तांचे जिणे वरवीं तांच्या ताब्यान दिल्ल्या लायक भोंवडांचें जिवीत आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. आमचें राष्ट्र भद्रतेचें भलायकी बरी जिणेक पुरक जाल्लें जायशें कर. ताचेर राज चलयतल्या फुडाऱ्यांक गिन्यान आनी शाणेपण दी म्हूण मागता. आमचे पृथ्वेक तूं राख. सर मनशांनी पृथ्वेतावन मेळचें बरेंपण बळकून घेवन तिचें संरक्षण करूंक मुखार सरूंक कृपा लाभय म्हूण मागता. आमच्या कुटुंबांत हांव परगांवांत वावर दिवच्या सांद्यांक बरी भलायकी दी. देवा दिन जाल्ल्या कुटुंबाच्या सांद्यांक ससान विशेव दी म्हणून मागता. पिडीन आनी बुखेन गोडवळच्या दुर्बळ्यांक आनी अनाथांक एक सुरपण बक्षा समाजाच्या सांद्यांक निराश्रितांक तुजें सांगातपण दिवन बऱ्या मनाच्या मनशांनी तांच्या गरजांक पावशें तांची मनां उक्तें कर म्हणून मागता. येवकारिस्ताच्या मेसा भोंवरी हाजर जाल्लेल्या आमी समेस्तनी मरिये मायेचे शेगून सदांच जियोवन भक्षणेची मागण्याची आनी भवर्थाची कुटुंबां बांदून हाडूंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा मोरी तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घां दिता. तिचे मारिफात तुज्या एकल्याच पुताक आमकां फावो केल्ल्या खातीर कालसांत हांव दिनवासता. तिची सोबाय कृपेन बरोवन तुवें वाडयली, तशेंच आमची सोबाय वाडय. आमची काळजां आमची अंतस्करणां आनी आमची मनां मरये बरीच तूं कर. आनी अशें आमी तुका मानवन जिवंक आमकां फावो कर. तुजो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक.
म्हज्या भाव भयणीनो तुमच्यांनी म्हजें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हणून मागात. भोव मोगाळ बापा, वडा मोगान अंकवारीच्या कुशव्यांत आमचे मनशे सैम घेतलेल्या तुज्या पुतान आपले आवयचे अंकवारपण विबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकांच्या सर वंदोवण्यांत निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं, आनी ह्या वेळार आमी करतां तें आमच्या जिणयेचें समर्पण आपल्या समर्पणान घेवन तुजे मुखार व्हरून पावो तें आमी मागतां त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आमची काळ जाऊ बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तई आम्ही तुका दिन वासून फावो. हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो. आयच्या दिसा जल्मल्ले नित्यांकरी मरियेक आम्ही नमान करतना एका ताळ्यान आम्ही तुका वाकणताव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगडताव. आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्रात्म्याचे कुर्पेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनी प्रकाश तिणें संवसारा फांकयलो तो जेजू क्रिस्तांसो सोमी. ताचे उदेशी देवदूतांनी सर्गीन सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणता. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोन आनंदान आम्ही तुझी स्तुती कायता. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रचना तुका वाकणटा, कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सम्या वरवीं पवित्रात्म्याचे सक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण जाता. उदेन ती तावन आसतम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा पर जातून जमयता साई. देखून बापा कलतेपणी आमी हें मागणें करता, तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तीं देणी त्याच पवित्रात्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परा दीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी करारचें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्या तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करा.
वावर तसो गुट परगटूया बापा आमचे सोडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरणासो ताच्या आनंदभरीत जीवनपणासो आणि सरकार सडण्यासो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीस बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिजेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताज्या पवित्रत्न्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी असे देवाचे माये भोव भोगयो जावंक वारमुरयेच्या तिजो पोती भोगयो जुजे जुजे वास मेरी भवादी तुज्या भगयो धर्मदूताच्या आनी वैभवीरक्त साक्षांच्या आनी सुमेस्त भक्तां सांगता तुवें विसून काडलेले जे दायजात आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हण आमी विश्वास धरता बापा हे बलिये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या आबगेवन बापाच्या पिटर पावल आमच्या गोवळी बापाच्या सांगता पवी सभेच्या सुमेस्त गोवळी आनी म्हणयारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या भव्य सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ले ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे खंडवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावां भयणीक आनी तुज्या इश्टा खातीर ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक माई पासान तुज्या राजांत घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून सासणाक ददोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेश सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रत्मेच्या एक कोणाक सर पदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना आमीन आमकां देवाची भुरगीं जावचें बाग जेजू क्रिस्तान मेळाशें केलां आनी देव म्हण तस बियेजय म्हणून ना दैरान ताका बापा म्हण उलो करूंक ताणें आमकां शिकयलां तर आतां जेजू संगता मेळोन मरिये संगता मेळोन सोम्यान शिकयल्ले मागणें म्हणया सर्वेस परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान उत्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमेची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो एकामेकाक शांती दिया
संसाराचे पाप काढलेले आमची का कुरतर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमची का कुरतर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जीवनाक हा पुणे लाभलेली आमी सुभागी. सुमार 12 जाग्यांनी कुमगार म्हणटा हांव. कुमगार हातान घेवचो स्वयं Thank you.
प्रार्थया प्रीतीचा बापा आईच्या दिसा जल्मल्ली भाग्यवंत अंकवार मरी अख्ख्या संवसारसो बुरवसो आनी मनशाच्या सडवणेचे फांते म्हूण आमी वळखत हांव देखून दिनवासियांनी संतोष भरीत काळ जाणतीचे वरवीं मनशा सैमान आयल्या तुज्या पुताक उंड्या दाखा वायनाच्या रुपान आमी घेतला तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक अत्रे गुण सोदूंक बावार्थान ताका आपलो सुडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकपणान सदां काल जियोंक समेस्त मनशां फावो कर म्हण आमी मागता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस पोर तुमचे सवे आसो भाग्यवंत अंकार मरियेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सडवण केली तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं अंकार मरिये उदेशी जिविताच्या रचनाराक तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बाळगून दवरूं आज अंकार मरियेच्या जल्मा दिसा तुमी संतोषान आसात पवित्रात्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरूं आनी आमचे अंकार मायेचे मजतीन सस्नाच्या संतोषा तुमी सगळीं पावो आनी सर पोदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी तुमचे सवें सदासून पसून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा तुमकां समेस्तांक एक बागी संतोष भरीत आनी उल्लास भरीत फेस्त मागता मोती मायेचे आमची माय दोंगरा वयली मरी तुमकां समेस्तां प्रत्येक जावन तुमच्या कुटुंबाक विकारांक सहायकांक सर्याजकांक धार्मीक भयणीक कुटुंबाच्या सकळ सांद्यांक सांबाळून दी आनी आशिर्वादान भरून दी Daddy
मोगाळ भाव भयणीनो वो तो संभ्रम आनी वो संभ्रम वापुरबायेन आज जाला आमचे सुकुवळी बाप पाप साहेब सगळ्या आमच्या कथोलीक पोवी सभेचो विगार तशेंच कथेद्राल हांगासर बेस साहेब हो विगार कथेद्राल असो म्हळ्यार सगळ्या दियेसीचो विगार ते जावन आसात. आज आमकां प्रथम आमच्या दियेसीचे ते ह्या संदर्भार तुमच्या सर्वांच्या नवी बाळोक मुरयेचें फेस्त आमी मागतना तांकां सर्व आशिर्वादां सर्वेस्वर देव आनी बाळोक मरी सर्गितावन धाडून दी म्हणून आमी मागया. आमच्या मोगाचो संकेत जावन उपाध्यक्षीन हांगासर येता आनी फुलांचो तुरो दिवन गोळी बापांक मान करता. देव बरें करूं थोड्यो कळवण्यो.